मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपा सांजो हांव अपोस्तल आमकां सांगून आसा आमचें जिवीत केदाळा मोगाचें जाता, आमचें जिवीत केन्ना उजवाडाचें जाता ही समजणी आमकां दिवन आसा. वय देवाची ओळख म्हाका आसा, देवाचो मोग हांव करता म्हणून उतरान सांगल्यार पावना. बगर आमच्या जिविता द्वारे करणे आमकां देवाचो मोग आसा म्हूण आमी रुजू करूं जाय म्हणून तो आमकां सांगून आसा. अशें आमी देवा विधेय जाल्यार खालती जाल्यार देवाचे उपदेश आमी पाळल्यार देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जेल्यार मात्र आमकां देवाचेर खरो मोग आसा म्हणून आमी रुजू केले बरी जाता म्हणून आमकां सांगून आसा. अशें देवाचो मोग आमी करूं जाय, ताचे उपदेश पाळण आनी ताच्या उतरा प्रमाणे आमी जियोन ही समजणी आमकां तो दिवन आसा. तशेंच राग द्वेश सगळे वायटपणांत आमी जियेल्यार ह्या संवसारांत आमचें जिवीत काळोखाचें जाता. प्रामाणीकपणान न्यायनितीन आनी मोगान जियेल्यार आमी जिवीत ह्या संवसारांत उजवाडाचें जाता म्हणून ह्या वचपांत ही समजणी तो आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें शिमियाऊंक जेजू बाळकाचें दर्शन फावो जाता. शिमियाऊ उतर प्रायेचो जाल्लो, देवान ताका बासुणी दिली, सोडून पळयले शिवाय तूं मरचो ना म्हणून. आनी शिमियाऊ हर एक दीस देवळा वेतलो, आपणाय भाग केन्ना मेळटलें सोडून पळोवचें म्हूण राखून आसतलो. आनी आतां मरी आनी जेजू बाळका तेंपला भेटोवंक हाडटात. आनी ह्या वेळार शिमियाऊ देवळांत आसलो, जेजू बाळका तो हातीन घेता आनी ताका पळोवन ताका व्हरतो, संतोश भगता देवा तो अर्गान दिता. सरेस्परा तूं विस्वासी देव, तुजी बासुणी तुवें पाळलाय, म्हज्या दोळ्यांनी हांवें सोडून पळयलां म्हणून व्हरतो संतोश परगट करता. वय आमी जेजूचो जल्माचरण केलो तर अशें जेजू बाळूक आमकांय ताचें दर्शन दिवंक आशेता. तर शिमिया बरी आमी देवळाक आयल्यार हेंचे भाग जेजू बाळका पळोवचें, जेजूक आमच्या जिवितांत घेवचें, देवळांत आमकां राखून आसा. हर एक दीस आलतरे जेजू जल्मता, जेजू हजर जाता आनी जेजू आमच्या काळजांत येता. शिमियान केवळ जेजू बाळका हातांत घेतलें, ताचे वर्तें भाग आमकां ह्यो क्रिस्तांत फावो जाता. जेजू उंड्या वायनाच्या रुपार आमच्या काळजांत येता आनी आमच्या काळजांत तो जियोंक आशेता. तर आमी नितळ काळजान नितळ मनान आमी मिसाच्या बलिदानां भाग घेवन जेजूक आमच्या जिवितांत आमी घेतल्यार शिमिया बरी आमकां व्हरतो संतोश भोगूंक मेळटा. असलो संदेश आयचो वांजेल आमकां दिवन आसा.